राज्यांत सध्या उदरगत चल्ल्या खरी, पूण नियोजन शून्य कामच चड पळोवपाक मेळटात। वचत थंय रस्ते फोडिल्ले दिश्टी पडटात, जाका लागून सामान्य मनशाक त्रास सोंसचो पडटा। सध्या म्हापशें चडशे भितरले रस्ते खणून सोडिल्ल्यान लोकांक धुल्ल खायत सरकशी करच्यो पडटात। म्हापशेच्या कांय रस्त्यांचें डांबरीकरण जालां, पूण भितरल्या रस्त्यांची सामकी अवतिकाय जाल्ली पळोवपाक मेळटा। खास करून आंगणीन अलंकार थिएटराकडलो रस्तो सामको पेड्ड्यार जाला। पुराय रस्ते अंडरग्राउंड केबलिंग, सिवरेज आनी उदकाची पायपलायन घालपा खातीर खणून दवरल्यात, पूण येरादारी करप्यांचे हाल जाल्यात। दुकानदारांकूय त्रास सोंसचे पडटात। दुकानांनी सामानाचेर धुल्ल पातळिल्ल्यान शॉपकार बेजारल्यात, जाका लागून तांच्या वेवसायाचेर परिणाम जाता। आतां हे खणिल्ले रस्ते केन्ना काय जाग्यार पडटले अशें सगळ्यांकूच जालां। सगळ्याकडे यांच्यानी रस्ते फोडून उडयला। अलंकार थिएटराकडे वच, मागीर आंगणीन वच, हांगा आमच्या म्हापशा हेवटेन यो आमच्या रस्तो डीप अंकलाच्या वयर आख्खे रस्त्याची यांच्यानी विलेवाट केला। काम करता, पायपा घालता, ओके, आमी त्या बद्दल आमकां हे काय ना, काम करूकूच जाय, पण ज्या कडेन खंय काम केला पळय त्या कडेन थंय तुमी तो मातसो पॅचअप मारूंक जाय आसलो न्ही तेका। लोकांचे हांगा अक्षरशः धूळ वयता नाकांनी, हितून तोंडांनी, वेपाऱ्यांच्या लोकांचो वेपार पिड्ड्यार जाता। तेन्ना हेजेर कितें ना कितें तरी तोडगो काडूंक जाय म्युन्सिपाल्टीन म्हण, आनी कोण ऑथॉरिटी आहा पळय आतां हे दिल्या हें कोणाक लागता हे आतां, कित्याक आमी सांगिना एकामेकाचेर मागीर ते धुकलता। तेन्ना हे कोणाक ऑथॉरिटी लागता, काम खंय जाल्लेलें आहा एटलिस्ट तेजेर उदीक मारून लेवल करून तो तेजेर लेयर घालूंक, एक सादो तरी लेयर घालूंक जाय डांबरी असो। म्हाजें तरी अशें म्हणणें, कित्याक जेणे करून लोकांक वता आदी पळयात काल त्या दिसा अचानक पावस पडलो, नशीब वेळ प्रसंगाक आमच्या म्हापशांत पडोंक ना म्हणून, साखळे बिचल त्या सायडीक पडले आसता वाळपय बी बरो पडलो, तो हांगा पडलेलो जाल्यार अक्षरशः आनी विचारूं नाका, हरशीत पावस पडली हांगा म्हापशाची 13 पेरेस्तार जाता, आनी असो मदीं पडलेलो आनी विचारूं नाका। म्हाका दिसता आनीक पडपाचो आसता, तेज्या पयलीं हांव हांकां सांगता कोण आसन ते ऑथॉरिटी, तेंच्यांनी मातशें लक्ष घालचें हेजेर आनी तो पॅचअप करून आंगणीतलो रस्तो जाल्यार एकदम रस्तो सामको डेंजर जाला। लोक थंय बॉम्ब मारता, तो उलोवपाक कोण फुडें सराना। हीच एक आमची दुर्दैवी आसा म्हापशेकारांची। तो रस्तो फोडल्यात पळय, तो पॅचअप करा मातसो कितें तरी तेजेर घाला, लोकांक अक्षरशः त्रास जाता हे। आनी आतां लोकांक दुयेंसां सुरू जायत जाल्यार हेकाच लागून ही दुयेंसां जातली। तेन्ना लोकांचेर भल्याची कितें तुमी विचार करचो आनी हेजेर कितें तो तोडगो काडचो। Many roads, in the sense that I believe Angod is the only ward. Angod, maybe Gaonsoda, is the only ward with very bad roads. Other roads are fairly recently hotmixed. There is a comprehensive plan for the entire area of Angod. I would like to highlight that Angnin रस्त्याची हालत जाला म्हटल्यार थंय अंडरग्राउंड केबलिंग जावन आसा, चालू म्हटल्यार दे जस्ट कंप्लीटेड आय बिलीव। तशेंच सिवरेज कनेक्शन चालू आसा आनी नवीन उदकाचे पायपलायन चालू आसा। सो एज रिक्वेस्टेड बाय द एक्स चेअरपर्सन एट द टाइम when this request was made and ex-councillor of that ward, he had an issue faced by the people of that area with regards to electricity. I can assure you that this entire ward has had an overhaul, whether it is water or electricity or sewerage. So all these three things have been taken care of, and as soon as they complete the testing of the water pipeline, they will start the road restoration work on top priority. I ensure that prior to the monsoon, most of the roads will be taken care of. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।